नमस्कार आणि येवकार तुमकां आमचे खाशेले कार्यावळींत आमची नदर आसा. आमची नदर आसा हे कार्यावळींत आमी विंगड प्रस्नाचेर भासाभास करतात. आज आमी भासाभास करतले एका म्हत्वाच्या विशयाचेर, ती म्हळ्यार गोंयचो एनवायरनमेंट, गोंयचें पर्यावरण. हालींच इलेक्शन्स जाल्यात. इलेक्शनाचे जर आमी वेगळ्या पार्टीचे मॅनिफेस्टोज काडून पळयले जाल्यार आमकां सगळ्यांनी व्हडल्यो घोशणा केल्ल्यो पळोवंक मेळ्ळ्यो. कांय जाणांनी जॉब्स दिता म्हळें, कांय जाणांनी लाडली लक्ष्मी आनी बाकीच्यो कसल्यो स्किम्स आसा घरां फकत दिवपाच्यो, असल्यो तरेतरेच्यो स्किम्स लोकां मुखार दवरल्यो. इलेक्शन येता तेन्ना असल्यो पॉप्युलिस्ट स्लोगन्स लोकां मुखार दवरप हें स्वाभावीक आसता, कारण त्या स्लोगनाचेर लोकांची वोट्स घेवप जाता. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचो इशू म्हणजे गोंयचो एनवायरनमेंट, गोंयचो पर्यावरण जें आसा ताचेर कोणेंच भाश्य केल्लें दिसना. ताचेर कोणेंच गंभीरपणान कांयच कसलीच भुमिका घेतिल्ली दिसना. देखून आज आमी उलयतले गोंयचें पर्यावरण आनी गेल्ल्यो वेंचणुको. पर्यावरण हो हांगाचो एक मेन इशू. गोंय आमचें ल्हान, बाकी हेर राज्यां वरी आमचे कडेन व्हडली जमीन ना. आमची जमीन हांगची उणी, हांगचे लोकसंख्या वाडटा, लोकसंख्येचें स्थलांतरण जाता, भायले बरेचशे लोक हांगा येवन सेटल जाता. हातूंतल्यान तरेतरेचे प्रस्न निर्माण जातात. म्हाका दिसता एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे एका पक्ष म्हणून आनी दुसरो आप पक्षाचो रामराव वाघ प्रोफेसर, ह्या दोगांनी सोडले जाल्यार म्हाका खंयच एनवायरनमेंटाचेर म्हणजे पर्यावरणाचेर भाश्य लेगीत कांय कडेन केल्लें पळोवंक मेळूना. आयज आमी तुमच्या मुखार हाडटात ही भासाभास सुरू जावच्या आदीं आनी आयच्या मानेस्ताची तुमकां वळख करून दिवच्या आदीं गोंयच्या मुखार आशिल्ले 3 मुखेल एनवायरनमेंटा विशींचे प्रश्न. पळया तो रिपोर्ट आमचो खास गोमंतक टीव्हीचो. तराचेर कोळसो हाताळपाचो प्लांट बारीक प्रमाणात पयलीं चलतालो, मात कोळसो हाताळपा भितर खुबशे प्रमाणात वाड जाल्ल्यान ताची पावडर वाऱ्या वांगडा कितलेशेच किलोमीटर पयस वचपाक लागली आनी कोळशा विरोधान व्हड आंदोलन जालें. 2022च्या वेंचणुकेंतय कोळशाचो विशय बरोच म्हत्वाचो थारला. सरकार म्हणटा कोळसो वाडोवचे ना, मात कोळसो आनी हेर 2 व्हड प्रकल्पांचे एकामेका भितर संबंद आसात म्हणत हाका विरोध जालो. गोंयाक वीज पावोवपा हेतान तामनार पावर लायन प्रकल्प येवजिल्लो आनी ताचें कामूय सुरू जालें. मात 75,000 झाडां कापची पडटा म्हूण ताचो सैम सांबाळपाक यत्न करपी बिगर सरकारी संघटनांनी आनी लोकांनी विरोध केलो. गोंयांत वीज निर्मिती जायना, ताका लागून विजे खातीर गोंयाक दुसऱ्या राज्यांचेर निमून रावचें पडटा असो सरकाराचो दावो. मात आरक्षीत वन वाठारांतल्यान पावर लायन व्हेल्यार गोंयच्या सैमीक दायजाचो इबाड जातलो अशें म्हणीत व्हड लढो उबारिल्लो. मायनिंग सुरू आशिल्ले तेन्ना लोकांक नोकऱ्यो वेवसाय आशिल्ले, मात 2012 वर्सा मिनाखणी बंद केल्ल्याक सावन सैमान स्वास घेतलो, मात लोक बेरोजगारीच्या विशया वयल्यान तिडकले. गोंयांत सुरू आशिल्ल्या 88 मिनाखणींच्या लिजांक लागून कितलेशेच गांव काबार जाले. आतां सरकार मिनाखणी महामंडळा वरवीं सुरू करूंक सोदता, मात सैमाचो आनी गांवचो जाल्लो इबाड कोण सारको करतलो असो प्रस्न सध्या उप्रासला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. तर हे आशिल्ले कांय इश्यूज. एक तर मायनिंग, दुसरो आमचो पावर लायन जी आमकां अभयारण्यांतल्यान आमची वचपाची आसा, आनी तिसरो रेल्वेचें चौपदरीकरण. हे अशे 3 इश्यू आमच्या मुखार सद्या आसात. भायर बाकीचे इश्यू आसात. हांगच्यो न्हंयो पोल्युटेड जायत चल्ल्यात, हांगचे दोंगर कातरत चल्ल्यात, काबार जायत चल्ल्यात. हाका लागून तरेतरेची संकटां आमच्या मुखार येतात. तर आमच्या वांगडा उलोवंक आसात ह्या विशयाचे अभ्यासक, एनवायरनमेंटाचेर काम करपी, लोकां मदीं वचून काम करपी अशे 3 खडेगांठ कार्यकर्ते, एक्टिविस्ट आनी ह्या विशयाचेर सखोल अभ्यास करपी अशे विचारवंत. पयले सुवातेर बाब रमेश गांवस, बाब आवेर्तीन मिरांडा आनी फादर बॉलमॅक्स पेरेरा. तुमकां तिगांकूय येवकार. आयचो विशू तसो ज्वलंत आसा, पूण आमचे नदरेन तरी तो ज्वलंत आसा. पॉलिटिकल पार्टीच्या नदरेंतल्यान तो ज्वलंत आसा काय आमी नकळो, आनी तो ज्वलंत आसा अशें आमकां दिसना. हांव रमेश बाबा, हांव तुजे कडल्यान सुरू करतां. आमी आतां व्हिडियो पळयलो, थंय आमी मायनिंगाची चित्रां पळयलीं. मायनिंग कशें आशिल्लें, तें कशें जालें आनी सद्या ताची परिस्थिती कितें आसा. एनवायरनमेंटाक मायनिंगाक लागून कसो धोको निर्माण जालो, एनवायरनमेंट कसो काबार जालो हें आमी पळयलें. म्हाका तुजें भाश्य जाय सद्या गोंयच्या मुखावयले एनवायरनमेंटाचे मुखेल इश्यू खंयचे. शैलेन, तू सांगल्या त्या प्रमाणे गोंयच्या खास करून गोंयच्या समोर असलेले प्रश्न म्हणजे आता तो मायनिंग एक तू सांगले त्या प्रमाणे, आणि आता अभयारण्यांसून वचणारे लायन म्हण, रेल्वे रूट म्हणा, कोळसा
मार्मुगांवा कडल्यान कोळसो व्हरपाचे. पण त्याच्या भायरय बी अजुनूय प्रश्न असे आसात पर्यावरणाच्या बाबतींतले की जेचेर आमी म्हणजे आमच्या लक्षांत येयना आनी खुबशे लोक जे आसात ते समजुनूय तशें घेयना. आनी हे तशें पळोवपाक गेले जाल्यार एकूण पर्यावरणाच्या संदर्भान सर्वसामान्य माणसांच्या मदीं ते एक समजून घेवपा जाय आसलें की पर्यावरण म्हणजे कितें आनी कितें इश्यू तो. आज हांव मायनिंगाच्या बाबतींत विचार करता आसतना पळयता की 2005 पासून गोंयांत मायनिंगान जितकी पर्यावरणाची हानी केल्या ते 2011 पर्यंत म्हणजे जो पर्यंत ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान इंटरवेन्शन करूं ना तो पर्यंत प्रचंड अशा मोठ्या प्रमाणात हानी केल्या आसा. आनी ती हानी कशी तर इवन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट आनी क्लायमेट चेंज तेंच्यांनी दिल्ली ECचें व्हायोलेशन करप म्हणजे एनवायरमेंटाचें व्हायोलेशन जावप, मायनींग प्लॅन व्हायोलेट करप म्हणजे एनवायरमेंटाचें व्हायोलेशन जावप. अशें सगळ्योच गजाली ज्यो आसात न्हय ते तेंच्यांनी केले. 54 मिलियन टन्स ज्या वेळाचेर तुमी करतात प्रोडक्शन आनी ते एक्सपोर्ट करतात हेचोच अर्थ असो की तुमी कितल्याशाच मोठ्या प्रमाणात गोंयचे न्हंय वडयल्यात, फॉरेस्ट वडयल्ले आसा, थंयसरली हवा जी आसा ती दुशीत केल्ली आसात. मायक्रो ऑर्गनिजम मायक्रो पार्टिकल्स जे आसतात न्हय ते मायनी वयले ते शरिरान वचत जाय जाल्यार तेच्या पासून जे वेगवेगळे आजार जातात म्हणजे अस्थमा जाता, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लेम जाता, सिलिको ट्युबरक्युलोसीस जाता आनी तो क्युअर करणे कशें शक्य ना. हे सगळे प्रॉब्लेम जे आसात न्हय हे येणाऱ्या बऱ्याचशा फुडल्या काळा खातीर अतिशय धोकादायक आसा. आज आसातच म्हणजे 88 मायनींनी जे कितें गोंयांत धुमशाण केलें, धुमशाण हो शब्द सामको एकदम ताका बरो कोणाचो कंट्रोल नाशिल्लो कांयच कोणाचोच म्हणजे इवन 75 म्हाका याद जाता की टाटा एनर्जी रिसर्च इन्स्टिट्यूटान स्टडी केल्ली आनी त्या वेळार त्याच्या रिपोर्टान बरयल्लें देर इज नो रेग्युलेशन एट मॉनिटरींग ऑन मायन्स. 75ची गजाल सांगता हांव. त्याच्या नंतर तर ते सामकें एकदम अंधाधुंदच जावन गेले सामकें एकदम आनी कोणूच कोणाक काय पळयनासलो. म्हणजे ही परिस्थिती आमच्या कडेन बरोबर. सो ही अशी अंधाधुंद परिस्थिती चालू आसा. आतां मायनींग सद्या बंद आसा. मायनींग बंद जाल्ले कडेन खूब कडेन आमकां ते मायनींग बेल्टा भितर पळोवंक मेळटा की जी धुल्लान भरिल्ली जमीन आशिल्ली, झाडां आशिल्ली थंय मातशी ग्रिनरी दिसता, थंय मातशी 5-4 रानां दिसता. पूण बाकी कडेन आमचे कडेन गोंयांत लँड कन्वर्शन करप, दोंगर कातरप खूपच हे खूब प्रकार चालू आसा. हावें बाब तूं असल्या मुवमेंटा भितर पब्लीक जे अशे जे हार्म जाता म्हणजे पब्लीक प्रॉपर्टीची किंवा फॉरेस्टाची आमच्या तातूंत तूं डे टू डे बेसिसाचेर इनवॉल्व आसता. हालींच तुमी पर्रा हांगा ते दोंगर कापता ताचेरूय तुमी ऑब्जेक्शन घेतिल्लें. आतां आमच्या समाजान कितें आसता की हे ते मरे ते सगळ्याक अपोज करपी म्हणून तांकां डेवलपमेंटूच नाका. तुमी जेन्ना लोकां मुखार वता आनी तुमकां जी लोकां भितर प्रवृत्ती दिसता तेन्ना तुमकां कितें अनुभव येता, लोकांक जें कितें दिसता, लोकांक पडलेलें आसा काय ना? एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जेन्ना पळय सुप्रीम कोर्टान बॅन घातली मायनिंगेची अजून पर्यंत आतां आमी उलयतात त्या प्रमाण तेन्ना देखून इलिगल मायनिंग चालू आहा. म्हणजे इतले पावरफूल जाल्यार मायनिंग माफिया ही लॉबी इतली पावरफूल आहा की सुप्रीम कोर्टाक देखून ऑर्डर कॅर करना. आनी कोणाचे प्रॉपर्टीसून मायनिंग करता, कोणाचे प्रायवेट प्रॉपर्टी वयतान मायनिंग करता आनी वयल्यान तांकां सांगता तुमी जर कंप्लेन केल्यार तुमचेर घालतले केस की तुमची प्रॉपर्टीन मायनिंग चलता इलिगल. सो असलें चल्लां. म्हणजे देर इज नो लॉ अँड ऑर्डर. द मायनिंग लॉबी सो पॉवरफूल आनी दीस इज एविडंट. तुम्ही पळयलें तर माधवी रिवारान बार्जी वचत आहा मायनिंगाच्यो कश्यो. इफ देर इज मायनिंग बॅन दॅट यू कॅनॉट इवन लिफ्ट द रिजेक्ट्स, हाव द बार्ज इज मुवींग टू द मायनिंग एरियाज. सेकंडली this iron ore mines, whether iron ore, bauxite or any resource, even water, it's a public wealth. How can some few handful of mine owners control this wealth and amass this wealth? Such vulgar wealth has been amassed by these mining operators that they even control the governments, they even control the prison cells and attack the activists even in the jail. Can you imagine? They control the cameras, video cameras. And they intimidate everybody. तूं सांगता ती सिट्युएशन म्हाका खूब भयानक दिसता. कित्याक अशा परिस्थिती भितर एका एनवायरनमेंट एक्टिविस्टा खातीर काम करप हें कितलें धोकाचें जालां, कितलें धोक्याचें जालें आमकां कळूंक येता. कित्याक आमी बाकी कडेन आतां पळयतात की RTI एक्टिविस्टांक बिस्टांक कशें मारून उडयतात, तशें एनवायरनमेंट आमचे कडेन शंकर गुहा नियोगीची सुद्दां एग्जाम्पल्स आसा जंय ताका मारून उडयल्लो लॉबीन. ओके, एनदर पॉयंट आय वांट टू रेज. जे पळय मायनिंग चलता इलिगल, they have even encroached on the forest areas. So as a result,
you find lot of the animal and bird life and everything destroyed, and now these animals They are are coming moving to- into yes. the farmers fields Yeah, because तांकां जागो ना, तांकां जेवण खावपाक तांकां सामकें डिस्पोजस केल्या. सो इन वालपय इफ यू सी सत्तारी तालुक्यांत सगळीं जनावरां माकड आणि ECs दितात wild boars are all entering the fields and eating the crops. Yes. So government solution कितें? तांकां मारान उडय. See, आमी हाचेर एक फाटी हें घेतिल्ली They are vermins, huh? करेक्ट वर्मिन्स They were म्हणजे peacocks. ॲक्च्युअली वर्मिन्स कोण मनीस वर्मिन काय एनिमल्स वर्मिन दॅट इज द बिगेस्ट इश्यू टुडे. आतां आय वॉन्ट टू कम टू फादर बॉलमॅक्स. फादर बॉलमॅक्स यू आर इनवॉल्ड इन ऑल दीस एज्युटेशन फाटल्या दिसांनी जाली की सावथ गोवा आणि ते अशें चित्र निर्माण केलें आमच्या मिडियान सुद्दां की लिमिटेड सावथ गोवा म्हणजे साश्टी भितर हो सगळो मुवमेंट चल्ला आनी साश्टीच्याच लोकांक तो डेवलपमेंट नाका. इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा. तूं म्हाका सांग इश्यूज कितें आनी लोकांचो डिमांड आनी लोकांचे प्रॉब्लेम्स कितें तांचे. पयले सुवातेर सावथ गोवान जाला देखून ते फकत सावथ गोवाचे प्रॉब्लम न्हू. हो प्रश्न आख्ख्या गोंयचो. कित्याक आमची आख्खी कूड जे भशेन आसा, आमचे कुडीक खंयच्याय भागाक जरी तर आमकां दूख जाली जाल्यार आख्खे कुडीक दूख भोगता. आमचो हात दुखता जाल्यार इट इज नॉट फकत आमचो हातूच दुखतलो. हात जरी तर दुखता जाल्यार आमची मायंड हालता, आमचें काळीज हालता, आमचो आख्खो सिस्टम हालता. सो तेच भाशेन घोडये हो प्रश्न जो आसा आनी जे एजिटेशन्स आमी सुरवात केली ती घोडये एक सावथ गोवाक सावन सुरू केली, स्पेशली बिकॉज ऑफ दीस 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स. येस. पूण हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स जरी तर थ्रू जाले जाल्यार आमचें आख्खें गोंय काबार जाता. ते मातशें समजय म्हाका कशें सांग. हाचे बाबतींत आमी जायते उलयल्या. कित्याक हांव कित्याक समजय म्हणटा कित्याक तुमी जे उलयता ते म्हज्या कोतान तरी खुबशे मिडियातल्यान लोकां मेरेन पावना आनी लोकांक एग्जॅक्ट कितें इशू आसता तोच खबर नासता. ते पेडण्या बशिल्ल्या मनशाक काणकोण बशिल्ल्या मनशाक एग्जॅक्ट तो फक्त आपल्याचें मत बांदता जें ताका वाचूंक मेळटा सोशल मिडियाचेर ताचेर आनी हातूंतल्यान खुबशी मिसअंडरस्टँडींग जाता. सो आय वॉन्ट यू टू एक्सप्लेन हे इशूज. ओके, आख्खे सारके ऑन अ ब्रॉड लेवल जरी तर आमी समजतले जाल्यार आमकां क्लायमेट चेंज जाता म्हणटा ती समजपाक जाय. द क्लायमेट चेंज जे आतां पर्यावरणान आमचे तापमान वाडटा, टेम्परेचर्स वाडपाक लागलेले आहा आनी एट द इंटरनॅशनल लेवल 1.5 डिग्रीज आमी आतां तेंकपाक येता. 1.1 सद्याक चोडले आमी आनीक एक 0.4 उरलेलो आहा. आनी त्या लेवलाचेर जरी तर आमी पावत जाल्यार आमचे आख्खे इकोसिस्टम जे आहा, इकोसिस्टम म्हळ्यार आमचें वातावरण जितून आमी रावता तें सगळें अस्तव्यस्त जावन पडटलें. अस्तव्यस्त म्हणटा तेन्ना आतां फाटल्या थोड्या दिसांनी फाटल्या थोड्या म्हयन्यांनी आमी नदर मारया. ह्या वर्साक आमकां दर एका म्हयन्याक पावस पडला. दर एका म्हयन्याक आनी त्याच्याहून सुबेजूय बीन फकत 12 म्हयने न्हू, त्याच्याहून सुबेज एवरी मंथ देर वॉज रेनफॉल वीच इज नॉट पॉसिबल. आनी आमकां म्हणपाक बरें दिसता फर्स्ट टायम जाला. तेच बरोबर आमकां जे सायक्लोन्स येयले टॉक्टे आनी त्या उपरांत मागीर आनिकूय थोड्यो वस्तू जाल्या ज्यो पयलीं जावंक ना आतां जावपाक लागलेली आहा. आनी हेच्या मुखार ना आय वॉन्ट यू टू स्पेसिफिकली 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर म्हाका थंयच येता हांव. हे जे आतां प्रॉब्लम्स जे जाल्ले आहा ते आयजच निर्माण जावंक ना. जे आमचे पॉलिसीज जाल्ल्यो आहा पयलीं इन द नेम ऑफ डिवेलपमेंट तांणी जायतो प्रभाव हेचेर केल्लो आहा, जायतो इफेक्ट आहा. आमचें आतां मायनींग आहा, मागीर आमचें डिफॉरेस्टेशन जायतें जाल्लें आसा मायनिंगाच्या नांवान. तेच बरोबर हे दुसरे आमचे आतां रियल एस्टेट जे भशेन बूम अप जाल्ली आहा, कितलीं झाडां आनी कितलीं फॉरेस्ट कातरून उडयल्लीं आहा. कन्वर्शन म्हणटालो कन्वर्शन जाल्यार कन्वर्शन ऑफ द लँड्स केल्ले आहा. हितून भितर झाडां जीं आहा तीं कापून उडयल्लीं आहा. आमचे जी शेतां बाटां आहा जंय उदक आमचें पर्कुलेट जावपाक जाय ताका आमी म्हणटात वेटलँड्स जी आमची आहा, मागीर जें उदक सांठोवन उरपाक जाय ह्यो जमनी भरून काडलेल्यो आहा, कन्वर्ट केल्ल्यो आहा, थिंगा बिल्डिंगां उबी जाल्लीं आहा. एक्झॅक्टली. म्हाका हांव तुका हांगा मातसो इंटरप्ट कित्याक करता कित्याक हे सगळे इश्यूज जे जाता ते गांवच्या लोकांक ज्या ज्या गांवांत रावपी आसता त्या लोकांक बरे भशेन खबर आसता. पूण तरी सुद्दां सरकार तांकां आपले परेन एक वेगळे स्पीन दिता हांकां आनी डेवलपमेंटाचेर उलयता. ते म्हणटा की तुमी एंटी डेवलपमेंट ह्या इश्यूचेर आमी उलोवया. कित्याक सोशल एक्टिविस्ट आनी एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट आसा तांची इमेज अशी सदांच जे प्रस्थापीत असतात ते अशी करून दितात की हे सगळें एंटी डेवलपमेंट हांकां लोकांचें बरें जाल्लें नाका. आमी हाजेर उलया पूण ताचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेका उपरांत परते मेळुया
आमची नदर आसा हे कार्यावळींत गोमंतक टीव्हीचेर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार आनी परतून तुमकां येवकार. आमची नदर आसा ही आमच्या कार्यावळींत आमी उलयतात गोंयच्यो वेंचणुको आनी गोंयचें पर्यावरण. गोंयच्या पर्यावरणाचेर खंयच्याच पॉलिटिकल पक्षान भर दिल्लो आमकां दिसना आनी ताचेरूच आमी उलोवंक आयल्यात. आमी ब्रेकाक वचचे पयलीं उलयताले डेव्हलपमेंट. जेन्ना एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट म्हणजे पर्यावरणवादी जे कार्यकर्ते आसतात ते जेन्ना चळवळ करतात, ते लोकांक उठोवन घालतात, तेन्ना सरकारा कडल्यान एक आरोप जाता सदांच की हे लोक एंटी डेव्हलपमेंट, हे विकास विरोधी लोक, हांचे कडेन कांय सोल्युशन ना. ते म्हणटा आमी त्या प्रोजेक्टाक लागून लोकांक जॉब दितले, लोकांक रोजगार निर्माण जातलो, बिझनेस निर्माण जातलो. तुमचे कडेन कितें अल्टरनेट सोल्युशन आहा? आमी परते हांव बाब रमेश गांवस हांव तुजे कडेन येता. हो जो प्रचार चलता तुमचेर जो ठप्पो पडला, तुमी एंटी डेव्हलपमेंट आनी तुमचे कडेन अल्टरनेट असो प्लॅन कांयच ना. सो निमाणे लोकांनी कोणा कडेन आनी कितें म्हणून पळोवचें ह्या प्रचारा भितर? हो मुद्दो सगळ्यांत म्हत्वाचो. हांवें कितें केल्लें, म्हाजी मुवमेंट ज्या वेळाचेर सुरू करपाचो आसलो हांव, त्या वेळाचेर हांवें एनवायरमेंट हो असो शब्द काडलो ना खंयसरच. 2006 सुरू केलें. हांवें इतकेंच म्हटलें की तुमकां खाणी जाय काय पाणी जाय, अशें म्हणून हांवें म्हाजो इशू जो आसा तो मायनिंगचो भरपूर सामकें फुडें लोटलो. त्याचो म्हाका खूब फायदो जालो. कावंटर जाणें खूब कठीण जालें. कोणाकच कावंटर करणें शक्य जालें ना, म्हणजे एकाय मायनवाल्याक. दुसरे एनवायरमेंटचो इश्यूच्या ऐवजी पर्यावरणवादीच्या ऐवजी हांवें ट्विस्ट केलें आनी म्हटलें हांव जीवनवादी. आनी ह्याच्यामुळे जालें कितें की म्हाका कोणूच हें करिना. पण हें खरें की एनवायरमेंटलिस्ट जे आसात तांकां जगभर इको टेररिस्ट म्हणटात. एक नंबर 2 एनवायरमेंट वर्सीस डेव्हलपमेंट अशा पद्दतीन एक स्ट्रॅटेजी, हांव ताका एक अशें म्हणटा की ती स्ट्रॅटेजी पॉलिटिशियन्सांनी हें केल्या. इलेक्शन आनी एनवायरमेंटच्या भितर जर विचार केलो जायत तर इलेक्शना कडेन कोण एनवायरमेंटाचेर उलयनात. हेचें कारण एनवायरमेंट हें सर्वसामान्य माणसांच्या जिवनान म्हत्वाचें आसा हें सर्वसामान्य मनशाकच दिसना. ताका फक्त दिसता की मत मारप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा आनी हांगासरच आमी सगळे चुकतात. म्हणून एनवायरमेंटाच्या विशीं उलयता आसतना सामान्य माणसांच्या भाशेनच ते लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. तुमी समजा जॉब घेतलो आनी तुमकां समजा शुद्ध पाणी पिवपाक गावना, सामकें कंप्लीट पोल्युटेड आसा, जॉबाचो फायदो कितें जातलो? पयशे तुमचे पोल्युटेड वॉटर आसा ते रिफायन करून दितले तुमकां. नंबर 2 प्रत्येक मनशाक जर हेल्दी जीवन जगतलो जायत जाल्यार ताका आयुश्यभर 7 झाडांची गरज आसता. 7 झाडां इतको ऑक्सिजन ताका दितात आनी तो ऑक्सिजन जर प्युअर नास जायत, कार्बन डायऑक्सायड कार्बन मोनॉक्सायड वाडत आसा, ज्याच्यामुळे आतां तेणें सांगलें की ग्लोबल हिटींग जायत आसा आनी ग्लोबल हिटींगचो क्लायमेट चेंजचो परिणाम जो आसा तो गोंयाचेर जावपाचो आसा. कंप्लीट मिरामार हायटायड येयल्या नंतर कंप्लीट मिरामार सबमर्ज जावपाचें आसा. हे सगळें लोकांच्या समोर हाडपाक जाय. तिसरी गजाल अशी की ह्या पर्यावरणाच्या खातीर सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग म्हणजे कंपोनंट म्हणजे आमचे फॉरेस्ट. ही फॉरेस्टां आनी आतां वेस्टर्न घाटचेर, पश्चिम घाटाचेर इतकी उंच वृक्षारोपण जे करपाक सरकार काय वचोंक ना न्हय केन्नाच. नॅचरली वाडल्या. ही कशी वाडली? ही पक्ष्यांनी वाडयली, जनावरांनी थंय निर्माण केली आनी तीच जनावरां जर गेली जायत जाल्यार हेच्या नंतर परत रिजनरेशन जें आसा फॉरेस्टाचें तें जाणें शक्य जावचें ना. आनी फॉरेस्टाचें रिजनरेशन जालें ना जायत जाल्यार आमचें गोंयचें पाणी जें आसा म्हणजे ग्रावंड वॉटर ते रिचार्ज जाणें शक्य ना. साळावलीचें उदाहरण दिता हांव. 536 स्क्वेअर किलोमिटरचें फॉरेस्ट आसा म्हणून साळावली डॅम आसा आनी तो साळावली डॅमाचें पाणी जवळ जवळ 55% लोक खातात आनी त्या भितर 4 मायनी सुरू आसात, 16 जावपाच्यो आसात. हे सगळें जर जालें जायत जाल्यार त्या वेळा CMाक हांवें सांगलेलें गोंयच्या 55% लोकांक पाणी मेळण्याची शक्यता. सो हो तुजो इश्यू आसा तुज्या मतान हे इट इज नॉट अबावट डेव्हलपमेंट जॉब्स, पूण ताजे पेक्षा लायफ थ्रेटनिंग जे आमचे इश्यूज आसा तो म्हत्वाचो. तुमी जर जगपाकूच शकले ना जाल्यार तुमी जॉब खंयचे करतले? सो पयलीं जगप इम्पॉर्टंट. आनी हाका लागून आमी ओदळ शंकर गुहा नियोगीचा उल्लेख केलो तसो म्हणजे ह्या लँड हाका लागून आमी इवन ब्राझिलान सुद्दां चिको मेंडीस सारक्या मनशाक एक्टिविस्टाक कसो मारून उडयला हें आमच्या मुखार आसा. जग बरें घडत आसा.
म्हाका तुजे कडल्यान हांवें तिना कडेन येवं जाय एक लिगल एस्पेक्टाचेर हातूंतल्या आमचे कडेन कायदे आसा आनी आमी म्हणटात की हें सगळें कायद्या प्रमाणे चलता. आतां हें जेन्ना कायदे प्रमाणे चलता जाल्यार ताका सरकाराचो किंवा आमच्या भारतीय देशाचे जे स्टेट आसा ताजी परमिशन आसा अशें आमच्यान मानून घेवं येता. कारण कांयच इल्लिगल चलना असो तांचो दावो आसता. आनी जे एनवायरमेंट एनवायरमेंटलिस्ट जे अपोज करता, विरोध करता ते कायदो मोडटा असो तांचो आरोप आसता. तुका ताचेर कितें सांगूंक जाय? एक्चुअली तुम्ही पळोवपाक गेल्यार द स्टेट इज सबवर्टिंग द लॉ. सब स्टेट द बिल्डर्स आनी तुमी पळोवपाक गेल्यार एक्चुअल डेव्हलपमेंट द मोस्ट हेविली मोस्ट डेन्सली क्लस्टर ऑफ डेव्हलपमेंट पळोवपाक गेल्यार वेर्ना पळोवपाक एग्जाम्पल टेक ऑफ वेर्ना दॅट इंडस्ट्रियल स्टेट. इट्स अ ह्यूज इंडस्ट्रियल स्टेट, द लार्जस्ट इंडस्ट्रियल स्टेट इन गोवा. कितें डेव्हलपमेंट जाला? इंडस्ट्रीज येयल्या, फॅक्टरीज येयल्या, थिंगा 3,000 ट्यूबवेल्स बांदल्या. इलिगल, ऑल आर हार्वेस्टिंग वॉटर आनी दीस इज द पब्लीक वॉटर. आनी हेका लागून भरपूर स्प्रिंग्स पळय आहा लोतोली सायडीक स्प्रिंग्स आहा वेर्ना थिंगा सगळ्यो ड्राय अप जाता. इवन द फेमस वेर्ना स्प्रिंग केसरवाल ती ड्राय अप जाल्या बिकॉज देर इज नो प्लॅनिंग, देर इज नो प्रोटेक्शन ऑफ द कॅचमेंट एरिया. ते पळय कॅचमेंट एरिया आमी झाडां पळय आहली ते सायडीक बिकॉज ऑफ द ट्री कवर ते स्प्रिंग इज सर्वायविंग. यू नॉक ऑफ द ट्री कवर and the springs are drying up. My roots are in Lotoli. If you go to Lotoli, the springs are drying up. There hardly trickle of water, except in the rainy season where the runoff water is there. Correct. The springs are dying. So what is the benefit we are getting? 90% of the jobs in Verna industrial estate are given to non-Goans. Goans are not preferred because Goans are not willing to work more than 8 hours. They are not willing to be exploited. They are not willing to be underpaid, and they want quality life. Yeah. Which they are not getting, and they are not getting the minimum wage. There is no implementation of minimum wage. So they exploit the migrant labor, and the Goans are being deprived of jobs there. What else you get? Pollution. All the companies which are there, all their effluents, that we have to suffer. So what is the economic benefit? I just want to know those people who are talking in favor of the so-called development. Is this kind of development sustainable? This is only destroying Goa. You see the other areas, you see go to Asagaon and other places we are fighting, heavy construction activities going on illegal. The government has gone to the extent of subverting the law on private forest. The Thomas Committee report, So and Arauj Committee report. yeah, according to you ते खुबशे आमचे लॉज हांगा Now we have this law, the Goa Preservation of Trees Act, 1984. It has no meaning because the maximum penalty, even after amendment or increase the penalty, is only 1,000 rupees. If you cut a tree, you can imagine the Supreme Court is saying the trees are worth crores of rupees. Correct. And here the government is saying only 1,000 rupees. Should anybody take permission? They just go cut a tree and pay their 1,000 rupees fine. Then you have the Goa Wild Animals and Birds Protection Act 1965. You cut all the forests, you cut all the trees. Where is the protection of the wild animals and birds? There is no protection. Then you have air and water prevention and control of pollution rules. Nobody cares a damn about it because all the polluting companies, all the pharma companies, the fertilizer companies, they are polluting the rivers. Correct. And there is no impunity. Then we have the Goa Waste Management Corporation Act. What happens to waste management? You go and put fire. All the panchayats in the village get the pocket money. So contractor comes, collects it, dumps it in one corner, put fire. They don't care. The wildlife is going to die, the microorganisms are going to die, the biodiversity is going to get destroyed. They're not bothered. Then we have another law called the Goa Groundwater Regulation Act 2002 and the rules 2003. Illegal harvesting of water, you can see tankers are moving up and down every day. Nobody cares. So what are we? Goa has become a lawless state. Then we have another law called Goa Prohibition of Smoking and Spitting Act. Everybody is smoking and spitting freely. And what is the penalty if you are caught? Some 100 rupees. So if we have this kind of laws, we got so many laws in Goa, but there's nothing that is being implemented. Nobody follows the law because the lawmakers have become the biggest lawbreakers. So why will the citizen follow this law? So important thing, that's what law makers जेन्ना law breakers जाता आनी हे लॉ ब्रेकर्स जेन्ना आमचे सत्ता गाजयता आनी इलेक्शनांतल्यान निवडून येता सो ऑब्वियसली तांणी एनवायरमेंटा खातीर कितें करप अशी आमी अपेक्षा दवरप काय ना. फादर यू टेल मी. पयले सुवातेर तुमी जे विचारला तेजेर हांव इल्लेशें उलोवपाक सोदतलो डिवेलपमेंट आनी इकॉलॉजिकल टेररिस्ट. प्लीज गो हेड. इकॉलॉजिकल टेररिस्ट हांव म्हणटलो वय आय वॉन्ट टू बी अ इकॉलॉजिकल टेररिस्ट
आनी टेररिस्ट कित्याक हे जे लॉ ब्रेकर्स जे आहा विच आर एक्चुअली लॉ मेकर्स ते लॉ ब्रेकर्स जाल्ल्या तेंचे पासत जरी तर म्हाका टेररिस्ट जावपाक पडटा इकॉलॉजिकल टेररिस्ट आय एम रेडी फॉर इट कित्याक वी नीड टू प्रिजर्व वी नीड टू डिफेंड आनी वायल डिफेंडींग इंस्टेड ऑफ कॉलिंग मी अ डिफेंडर इफ दे प्रिफर टू कॉल मी अ इकॉलॉजिकल टेररिस्ट वाय नॉट बट आय विल कॉल माय सेल्फ अ डिफेंडर आनी तेन्ना डिवेलपमेंट म्हणटा तें कितें पयले सुवातेर डेझर्टिफिकेशन हें एक उतर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी शिकल्यार बरें करेक्ट डेझर्ट्स म्हणटा ते बेश्टेच तयार जावंक ना जे डेझर्ट्स जे जाल्ले आहा रेगिस्तान जे जाल्ले आहा एका तेंपार तेय बीन बऱ्यो जमणी आयज आमची गोंय आहा ते भाशेन इकॉलॉजिकली व्हेरी रीच आमकडे उदक इतलें आहा की केन्ना कोणें चिंतपाकूच जायना आमकां उदक उणें जातलें म्हणून आमचे दोंगर आहा झाडां आहा हें सगळें आमची येदी व्हडली गिरेस्तकाय आहा डिवेलपमेंटाच्या नांवान उदरगतीच्या नांवान जे भाशेन ते आमी मारपाक लागल्या आमी एक दीस गोंय डेझर्ट कशें पळयतले हांव प्रेडिक्ट कोत्ता आतां एज अ टेररिस्ट एज अ इकॉलॉजिकल टेररिस्ट हांव हें प्रेडिक्ट कोत्ता की गोवा वील टर्न इन टू अ डेझर्ट इतलें जें आमकां दिल्लें आहा तें जरी तर आमच्यान सांबाळपाक जायना जाल्यार आमी आतां जे उदकाचे झरी आतां रमेश बाब सांगतालो अविर्तीन बाब सांगतालो झरी आहा त्यो सुकल्या गो टू मोपाच्या लोकांक विचारा थिंगा आतां मोपा एअरपोर्ट बांदपाक लागलेल्यात कितल्यो झरे आहले धाकटे चड व्हडले न्हू धाकटे पूण ते सुकलेले आहा आतां दॅट मिन्स देर इज नो वॉटर एक्विफर्स जे आहा जे आमचें उदक सांबाळून दवरता तें सुकलें जाल्यार उदक खंयच्यान येतलें आनी उदक येयना जाल्यार माती जे भाशेन आमची आतां माती आमची आहा आनी इतलीं वर्सां आसलेली ते मातयेची क्वॉलिटी ते भाशेन कशी उरतली जंय झाडां जाता उदक पासून घालपाची गरज ना थिंगा उदक तो एक्विफर आसता थिंगा सो जरी तर हे झरी येयना दॅट मिन्स आमकां जमणी पोंदाक जें कितें आहा तें तरी सांगता दॅट इज वॉट वी हॅव टू लिसन टू ओके डिवेलपमेंट म्हणटा तेन्ना आमी हाचेर लास्ट रावंड येता आमचे कडेन टायमूय कमी आसा आमी लास्ट रावंडाचेर येवया लास्ट रावंड एका हाजे खातीर की पळय आमी उलयताले ह्या इलेक्शनां जालीं पॉलिटिकल पार्टीनी तुमी जे प्रश्न दवरले मुखार ते प्रश्न गोंयच्या भवितव्याच्या गोंयच्या भविश्याच्या गोंयच्या फ्युचराच्या नदरेंतल्यान सामके चिंता करपा सारके इशू आनी एवरी गोवन शूड बी अवेअर ऑफ इट गरज आसा पूण जेन्ना आमी पॉलिटिकल तुमी म्हणटा जे लॉ मेकर आशिल्ले तेच लॉ ब्रेकर जाता आनी ते आमचे राज्य चलयतात दे आर डिक्टेटींग टर्म्स टू अस इन्स्टेड ऑफ पब्लीक डिक्टेटींग टर्म्स टू देम ते आमचेर शाणेपणां करता सो अशे परिस्थिती भितर ह्या इलेक्शनाचे रिजल्ट जेन्ना येतले केन्ना फोर्थ कमींग नवो जो गव्हर्मेंट आसतलो ताजे कडल्यान वन आमी एक्सपेक्टेशन कितें दवरूं येता आनी सेकेंड हाव कॅन वी प्रेशरायज देम एज जनता एज पब्लीक to implement or to look after to implement environmental laws and to look after Goa's environment. रमेश बाब तू म्हाका तुजे कडल्यान सुरू कर. नवीन सरकार जे येतलें हांव त्याच्या कडल्यान व्हडली अपेक्षा करना कारण 63 ते 2021 पर्यंत इतकी 60 वर्सां गेल्या नंतर खंयच्याच गजालीन कांय बदल जावंक ना एटिट्यूड्स बदल जाला अशेंय ना किंवा जे नवीन काही जे करंट्स तयार जातात जगभर सगळे एनवायरमेंटाच्या बाबतीन ग्लोबल वॉर्मिंगच्या बाबतीन ह्याच्या विशीं सुद्दां आमच्या पॉलिटिशियनांक कांय पडलेलें ना हांव एक शब्द प्रत्येक खंय डिबेटीक वयता ते वापरता सगळे आमचे 40 आमचे आमदार आसात न्हय तांकां गोवा म्हणजे कितें मात्ती खबर ना सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम आसा तो हो इल्लोसो गोवा 3702 स्क्वेअर मिटरचो आनी भितर 600 ते 700 स्क्वेअर किलोमिटर आमचो वेस्टर्न घाट एरिया आनी आतां सद्या आतां ते फादरान सांगलें त्या प्रमाणे बांदकामाच्या बाबतीन कायदे आसा सगळे आसात 20 स्क्वेअर किलोमिटर एरिया आतां कन्स्ट्रक्शनच्या सकयल वचपाची आसा आनी 6000 बंगले बाकीच्या ठिकाणां वयल्या लोकांनी हांगासर येवन रावल्ले आसा आतां ते हॉटेलान रावना तेंचे आनी ते बेकायदेशीर आसात म्हणजे सगळे कायदे न पाळटा एनवायरमेंट सोडून दियात हांगा कायदे मोडून बांदकामां करून मोठे पॉश बंगले बांदून सो रावले हाजेर आमी कितें झोनींग लॉज करूं येता तुज्या झोनींग लॉज जावपाक जाय झोनींग लॉज म्हाजें अशें म्हणणें की झोनींग लॉजच्या बरोबरच आमचे जे हिल्स आसात न्हय हायड्रोजिओलॉजिकल आस्पेक्ट लक्षांत घेवपाक जाय म्हणजे वॉटर टेबल म्हळ्यार वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट लँड मायनींग ही सगळीं डिपार्टमेंटां एका टेबला कडेन बसपाक जाय आनी ती बसपाक जाय
आणि जमनीच्या बाबतींत थरयता आसतना पाणीवाल्याचो जो आसा मतन हायड्रोजिओलॉजिकल तो आस्पेक्ट भितर घेवपाक जाय कारण आमचे आतां टेकड्यो सगळ्यो चल्ल्यो बरोबर. हिल्स आसात त्यो वयतात आणि त्यो एक्विफर असतात त्यो ओके सो हे आमी करपा जाय दीस इज व्हेरी विशफूल थिंकींग हांवें थिंक वॉट डू यू थिंक हाव गव्हर्मेंट कॅट बी द फॉर्थ कमिंग गव्हर्मेंट कूड बी केप्ट अंडर अ चॅक कितें वॉट कॅन बी डू See, the problem is, main crux of the issue is the people in power, whoever comes, it doesn't matter for me who comes to power because our fight will be always there to protect the environment. They are the people, the politicians who are giving protection to these violators. They are in league with the builders. So if you go, there's no planning, there's no futuristic planning. They don't have the ability to understand the carrying capacity. Say, for the tourists are coming to Goa or people, everybody from India wants to come and settle in Goa. How can we cope? They will need so much of infrastructural demand, power, the electricity they require water, garbage disposal, sewage disposal. Correct. How can we manage this kind of So, but traffic? this- Even the roads can't manage it. No, we know these are the problems. हांव तुका विचारता like how government तुका म्हाका give me in one line answer how government can be kept under check. Governmenटाक बी कसो प्रेशरायज करूं येता? First of all, we have to stop the politicians from subverting the laws which are already existing. Like they're trying to delist Yes. private forest and allow construction. There's one issue we have faced many places where we are now in the process of filing a PIL because we found that the Thomas Committee report on private forests and Arawaj Committee report is being totally subverted. And they are allowing this. Yeah, Ajay Secondly, Rahul, what we need yeah, is yeah. turn more, the penalties have to be strong. You Okay. cannot have 1,000 rupees for cutting one tree. So everybody will keep cutting trees. You need to have Strong penal action. penal action Okay. with imprisonment. So Fine. there is deterrence. Right now there is no deterrence. So Okay. people are doing what they want. The violators are doing what they want. Somebody comes from Haryana, somebody comes from Punjab, Delhi. They think money can buy everything. Yes. They can buy the politicians. ओके आमी हांगा एक ब्रेक घेवया आमकां ब्रेकाचो टायम जाला ब्रेक घेतले उपरांत ह्या इश्यूचेर आमी उलोवया आनी डिटेला भितर तुमी खंय सुचू नाकात पळयत रावात आमची नदर आसा गोमंतक टीव्हीचेर आमी रोखडेच परत येतात नमस्कार आनी परतून तुमकां एक कार आमची नदर आसा हे कार्यावळींत ब्रेकार वचचे पयलीं आमी उलयताले हें कशें थांबोवं येता आविर्तीन बाब म्हणटालो ताचेर आमकां अवेरनेस आसप गरजेचो आनी एक पिनिटीव एक्शन चड आसप गरजेची कायदे आमचे इम्प्लिमेंट करप गरजेचे फादर बॉलमॅक्स हांव तुजे कडेन येता तोच प्रस्न घेवन तुज्या मतान हें कशें आमच्यांनी हाव दीस कॅन बी अरेस्टेड म्हज्या मतान बदल जाय आनी बदल जाय म्हणटा तेन्ना दोन भाशेचो बदल हांव पळयतां एक सिस्टम चेंज एंड सेकंड इज एटिट्यूड चेंज आमी जेन्ना डिवेलपमेंट उदरगत म्हणटा तेन्ना सिस्टम चेंज म्हणल्यार बांदपाचें आनी हेर सगळें चालूच आसा तें चालूच आसतलें बट म्हाका दिसता समवेर वी आर लॅकिंग इज एटिट्यूड चेंज गव्हर्मेंटाचे सायडीन त्याच बरोबर आमच्या लोकांचे वाटेन आमी सुदरोना आजून पासून सो एटिट्यूड चेंज हॅज टू कम फ्रॉम द पीपल आनी देखूनच टू कीप दीस इन चॅक म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमाचो जो माताळो आसा आमची नदर आसा ही मातशी व्हडली जावपाक जाय आनी दर एकल्यान आमी गोंयकारान म्हणपाक जाय आमची नदर आसा तुमचेर मंत्र्यांचेर नदर आसा लेजिस्लेटरांचेर आमची नदर आसा आनी दॅट इज द एटिट्यूड चेंज म्हाका दिसता जावपाक जाय एवरी गोवन हॅज टू से आमची नदर आसा वी आर लुकींग एट यू वी आर वॉचिंग एवरी यूथ हॅज टू से वी आर वॉचिंग डोंट टेक अस फॉर ग्रांटेड हें जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता सो पब्लिकान थोडक्यान वॉचडॉग जावचे म्हाका हांव रमेश बाबा कडेन परतो येता कित्याक तूं इतलीं वर्सां मायनिंगाच्या इश्यूचेर लडटा सुरवातेक तुमचे कडेन लोकांची पळोवपाची एक दृश्टी वेगळी आशिल्ली तुमकां खुबसो विरोध सहन करचो पडलो अशें की वेगळे वेगळे एटॅक बिटॅक जावपाचे अशें सुद्दां तुमचेर खुबशे प्रसंग आयले आतां जेन्ना आमी पळयतात आनी आतां जेन्ना लोकां कडेन तुमी वतात तुमकां लोकांच्या परसेप्शना भितर लोकांच्या दृश्टिकोना भितर कितें बदल जाल्लो दिश्टी पडटा आनी ह्या तुमच्या येद्या व्हडल्या मुवमेंटाचो जसो फादर सांगता तसो वॉचडॉग जावचे लोकांनी आमची नदराची अशे तरेन परावर्तीत जाल्लो दिसता काय सगळें थंय फक्त निराशाच आसा नाही निराशा ना पण लोक जे आसात तांकां तेचो व्हडलो बदल जाल्लो आसा न्हय तेचोय कांय परिणाम असो दिसना म्हाका आनी म्हाज्या बाबतीन थोडीशी वेगळ्यो गजाली घडटात ते म्हणजे इवन कामगार सुद्दां म्हाज्या कडेन येतात आनी तेंचे काही प्रॉब्लेम सॉल्व करून घेवन चल्ले त्यामुळे मायनींग बंद जाल्यामुळे जो आफ्टर इफेक्ट्स जे असतात ना ते आसले पण म्हाज्या बाबतीन ते खूब सोबर जावन पडले पण गंमत अशी आसा की आमच्या लोकांच्या मदीं
आतां वॉचडॉग जावप काय कितें हो भाग खूब फुडलो एटिट्युडनल चेंज सुद्दां खूब भाग फुडलो. पयली गजाल अशी आसा की हांव खूब जाणांक सांगता, शिरगांव एक जागा, थंयसून म्हापसा फक्त 10 किलोमिटराचेर आसा, पण शिरगांव कशें काबार जाता हें म्हापश्यांतल्या लोकांक कांय खबर ना. इतकी सामकी एकदम कितें Insensitive. सेक्ल्युडेड अशा पद्दतीन जीव जगतात सगळे आमी. हे सेक्ल्युजन जें आसा ना, सेक्ल्युडेड पद्दतीन जगणें हेंच आमच्या सगळ्यात मोठ्या प्रश्नाचें कारण आसा. आमी अवेरनेसय आमच्या मदीं हाडूंक शकना, ना मायनिंगच्या बाबतींत, ना इलिगल कन्स्ट्रक्शनच्या बाबतींत, ना फॉरेस्टच्या बाबतींत. फॉरेस्टाच्या बाबतींत तर आमचें म्हणणें अशें आसा, आमी लोक समजतात फॉरेस्ट म्हणजे कितें, खूब व्हडलो ग्रूप झाडांचो. ह्याच्या भायर आमचें अंडरस्टँडिंगूच ना फॉरेस्टाच्या बाबतींत. आनी हे अंडरस्टँडींग नासल्याचे दुश्परिणाम म्हणून राजकारण्यांचे फावता. लोकांच्या मदीं आमचे जे कन्सेप्ट आसा वेगवेगळे एनवायरमेंटाच्या संदर्भांत ते जास्तीत जास्त पावप हेंच सद्याचें काम आमकां करचें पडटलें. पॉलिटिशियनाचेर कितें परिणाम करप, वॉचडॉग जावप काय चेकमेट करप, हो भाग त्याच्या नंतर बऱ्याच वर्सांनी येणारो आसा. पण पयलें हें आसा की हांवें जें पळयलें आसा त्या प्रमाणे की हांव जेन्ना तो सुरवात केली त्या वेळाचेर लोकांनी भरपूर सपोर्ट केलो त्या वेळार थंयसरल्या स्थानीक लोकांनी. पण त्याच्या नंतर पयशाची थैली रिकामी जाल्या नंतर लोक हळूहळू सायडीक सरता. आनी हें म्हाका पयलींच खबर आसलें, एंटिसिपेट केल्लें हांवें तें. पण लोकांच्या लक्षांत हाडून दिवपाक जाय हे सगळे कितें दुश्परिणाम जातले ते. हें जर जालें जायत आनी ते वेवस्थीत सिस्टमॅटीक पद्दतीन, तर एनवायरमेंटाच्या बाबतींत कॉन्शियसनेस वाडलो, ताचो फायदो जातलो, आपोआप चेकमेट येतलो, आपोआप राजकारण्यांचें राजकारण सुदारतलें. आनी ते कित्या खातीर, ते एनवायरमेंटलिस्टा खातीर न्हू, ते गोंयचें भविश्य, फुडलीं कितलेशे जनरेशन्स येणारे आसा न्हय तेंच्या खातीर बरो गोवा दवरपाक जर जाय जाल्यार हें करचें पडटलें. हांव फादर तुजे कडेन येता, कित्याक ओदोळ तूं उलयलो जो रमेशान मोरलेस सेम पॉयंट केला. तूं म्हणटा कितें हाताक जेन्ना दुखता तेन्ना ती दूख आसता ती पुराय कुडीक लागता. आमचे भितर आमी जर आमचो इतिहास थोडोसो पळयत, म्हणजे कोंकण रेल्वेचो रिअलायनमेंट मुवमेंट, ताजे पासून सुद्दां जर आयचे जर मुवमेंट्स पळयत जाल्यार आमकां आमची सोसायटी फ्रॅगमेंटेड जाल्ली दिसता. म्हणजे मायनींग जर प्रश्न आसा ते म्हणटाले थंयच्या दिवचलच्या सांग्याचे जे म्हणजे जे मायनींग अफेक्टेड एरिया त्या तालुक्यांतलो प्रश्न. कोंकण रेल्वे आयल्लो तेन्ना असोच प्रश्न आशिल्लो किंवा असोच प्रश्न. आतां हे तानमार आनी बाकीचे जे प्रोजेक्ट्स येतात ट्रिलिनियल प्रोजेक्ट्स, ताकाय असोच हे आसा एटिट्यूड की तो तांचो साश्टीच्या लोकांचो प्रश्न मरे. आनी चड करून हाजे वयल्यान रिलिजियस डिवायड सुद्दां आमकां जाल्ली दिश्टी पडटा. सो अशें जेन्ना डिवायडेड सोसायटी भितर तूं उदळ म्हणटालो तशें हो कॉन्शियसनेस लोकां भितर कसो पावतलो काय आमी अशेंच फ्रॅगमेंटेड उरतले. कित्याक आमकां एक दुसरें लक्षात दवरपाक जाय की स्टेट मशिनरी इज व्हेरी स्ट्रॉंग आनी स्टेट मशिनरीचो जो प्रचार चलता ताजे तोडीन एनवायरमेंटलिस्ट आसता किंवा बाकीचे सामान्य लोक आसतात ते त्या प्रचाराक तोंड दिवंक शकना. सो अशें हातूंत लोकांनी कोणा कडेन पळोवप. पयले सुवातेर लोकांनी म्हाका दिसता समजून घेतलो जाल्यार फकत भोंवतणी पळोवपाक जाय, चड पयस पळोवपाक नाका. आतां आमचे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आसात तेच पळोवया. हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आहा तितून आतां रमेश बाबान म्हणला तेन्ना फॉरेस्ट इज नॉट जस्ट ट्रीज, फॉरेस्ट इज मच मच मोर देन ट्रीज. आमचें उदक खुंयसान येता, आमच्यो नदी खुंयसान व्हांवता. दे आर फ्लोईंग फ्रॉम द वेस्टर्न घाट्स, ऑल द रिवर्स एक्सेप्ट वन रिवर साल हिंगा सकलूच येता तेंय बीन पूण दोंगरांतल्यान येता. त्या दोंगरांचेर झाडां आहा देखून ते आमकां उदक थंयसर मेळटा जें सांठून उरता बिकॉज ऑफ द ट्रीज. त्यो ट्रीज आहा थिंगा फकत झाडां आनी उदकूच ना, थंयसर फातर आहा, थंयसर बॅक्टेरिया आहा, थंयसर आतां मायक्रो ऑर्गॅनिजम्स आहा, हे सगळे आहा थिंगा. तेच बरोबर व्हडलीं जनवरांय बीन आहा, धाकटीं व्हडलीं जाता. विंगड एनिमल्स आहा म्हणल्यार बर्ड्स बीन ती सगळीं आहा. सो हे सगळें मेळून आमचें रान जातात. त्या रानांतल्यान आमकां जायत्यो सर्विसीस मेळटा, जावं आमकां वूड जाय, जावं आमकां म्होंव जाय, वो अदर फॅसिलिटीज. हे सगळें जरी तर आमकां थिंगा मेळटा जाल्यार वेन वी टॉक अबावट ऑर वेन वी वॉन्ट टू अंडरस्टँड अबावट डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट आमचें जिवीत काबार जाता. जे भशेन म्हणलेलें आमी जिवीत राखपी जाल्यार ही फॉरेस्ट जरी तर जिंगासान आमकां जिवीत मेळटा तेंच जरी तर राखना जाल्यार आमी मरून वचपाचें आहा हें आमी समजपाक जाय. आनी कोण समजायतलो जाल्यार म्हाका दिसता तें अंडरस्टँड जावपाक आमकां जायतें अवघड जाता. कित्याक तें आनी कोण सांगता तेजी दृश्टी तेजो ओपिनियन अशें जाता. पूण जेन्ना म्हाका चिमटो लागतलो दॅट माय लायफ इज गोईंग टू बी फिनिश्ड हें पूण तेच म्हणटा तुका हो तूं
सालसेतीच्या लोकांचो इश्यू जो आसा की जाका तनमाराक लागून किंवा ते रेल्वेचें आतां रुंदीकरण जाता ताका लागून प्रॉब्लेम जाता हो प्रश्न तूं एका काणकोणच्या मनशाक कसो समजयतलो की तुका तो प्रॉब्लेम हो तुका अफेक्ट जावपाचो आसा म्हणजे आयज ताका फाल्यां तुका हें जावपाचें आसा हें तूं कशें समजयतलो? पयले सुवातेर आतां आमी कोळशाचें जरी तर समजून घेतलें जाल्यार आतां एमावंट बरो वाडपाचो आहा. जो एमावंट भितर येतलो तो खंयसान ट्रान्सपोर्ट जातलो. मर्मुगांवसान सुरू जातलो. मर्मुगांवसान 3 भागांनी वयतलो. एक वयतलो रेल्वेच्यान आनी ते डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता म्हणटच आनिकूय वाडटलो द एमावंट ऑफ ट्रान्सपोर्ट एज ऑफ द कोल. तेच बरोबर आमचे 6 रिवर्स हॅव बीन नॅशनलायज्ड. कित्याक नॅशनलायज केल्ल्यो आहा आनी आतां मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटी बील हें सगळें आमी समजून घेवपाक जाय. सो दॅट मिन्स हो कोळसो जो आहा तो आमच्या नदयांतल्यान 6 नदयांतल्यान ट्रान्सपोर्ट जातलो. तेच बरोबर आतां आमचे रस्ते वाडयल्ले आहा. सगळे रस्ते जे वाडयल्ले आहा स्टार्टींग फ्रॉम मोर्मुगांव आतां ते बायणां काय बरो लिंक रोड केल्लो काय बरो दिसता. पयर एक्सिडेंट जावन आमचो एक तरणाटो मेलो. जाल्यार हे रोड जे वाडयल्ले आहा ते मागीर सगळे ह्या रोडा वयल्यानूय बीन कोळसो वचपाचो आहा. दॅट मिन्स रोडवेज, वॉटरवेज आनी रेल्वेज आर गोईंग टू ट्रान्सपोर्ट कोल. आतां कोळसो म्हणटा तेन्ना आमी सगळे पावटी वयता तेन्ना हें सगळ्यांक एक्सप्लेन करपाक ट्राय केल्लें आहा. कोळशाचो जो धुल्लो आहा व्हेरी व्हेरी डेंजरस. हो कोळशाचो धुल्लो आहा तो कितलेय पयस वयता. मोर देन 15 किलोमिटर्स इट कॅन ट्रॅवल. आनीक आमचे नाकाचे केंस जे पासून आहा ते ताका आडावन दवरपाक शकना हो कोळशाचो जो धुल्लो आहा तो. सो इट कॅन ट्रॅवल. जाल्यार पयले सुवातेर आमकां मनशांक आमचे मोर्मुगांव वास्को येवन पळयात थिंगासर कितलो लोक आतां स्पेशली कोविडाच्या टायमार कोण चड हूंय चड मेल्ले आहा. ओके. सो इट इज पल्मनरी जे आमकां दुयेंस आहा हें फकत वास्कोकारांक जायना हें सगल्यांक जाता. सो जरी तर आख्ख्या गोंयांत जरी तर ट्रान्सपोर्ट जावपाचो आहा कोल जाल्यार यू टेक एनी पॉयंट वेर द कोल इज बींग ट्रान्सपोर्टेड. टेक वन आमचे जे आतां एक्सटेंडेड हायवेज आहा तेजे वयल्यानसान ट्रक्स वचपाचे इतले थिंगासान 15 किलोमिटर वच आनीक पेरनेचे वाटेन वच वो काणकोणच्या वाटेन वच. आमी जे कॅल्क्युलेशन केल्लें आहा तितून मोर देन 3/4 ऑफ गोवा इज फिनिश्ड. म्हणल्यार थिंगा कोळशाचो धुल्लो जो आहा तो पावता. फकत फार अवे इन काणकोण पेरने थिंगाचो थोडोसो एरिया आमी जे सर्कल करून जे हें केल्लें आहा तितूंतले ते मातशे भायर पडटा थोडेशे फकत थोडोसो उरता कोळशांतलो वाचून उरता. तेच बरोबर काणकोणचो लास्ट पार्ट जो आहा तोय बीन मातसो सांबाळून असो उरता वेर द कोल ट्रान्सपोर्टेशन इज गोईंग टू बी. प्लस आतां जे विथ मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटी बील जे येयल्या तेज्या उपरांत हूंय कितें जावपाचें तें आमच्या कोणाच्याच हातीन कांयच ना. देर इज अ स्टेट विदीन अ स्टेट. सो MPT इज नो मोर. MPA मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटी जी आहा ते आपणाक जाय तसले कायदे काडटले जाय ते हाडून थिंगा डंप करतले. सो तितून भितर कोळसो एक फॉर शुअर आनीक जायत्यो हेर वस्तू येतल्यो. त्या पासत हो डबल ट्रॅकिंगाचे जो मुद्दो आहा तो फकत सावथ गोवाचो न्हू तो सगल्यांक लागता. एक्सटेंशन ऑफ हायवेज जो आहा तो फकत सावथ गोवाचो न्हू तो सगल्यांक लागता. रिवर नॅशनलायझेशन जे आहा तो फकत सावथ गोवाचो न्हू तो आख्ख्या गोंयांक लागता. आनी ज्या मेरेन आमी गोंयकार हें समजून घेयना आनी वी डोंट कनेक्ट आमी जरी तर डिस्कनेक्टेडूच रावपाक सोदता आजून पासून जाल्यार वी आर प्रिपेरींग फॉर द डेझर्टिफिकेशन ऑफ गोवा. तुवें म्हाका बरो पॉयंट केलो डेझर्टिफिकेशन. एक आमी हांगा ल्हानसो ब्रेक घेवया. ब्रेका उपरांत परते मेळुया. आमची नज आसा हे कार्यावळींत. म्हाका हावेरतिना कडेन वचूं जाय. तुजे कडेन म्हाका एक वेगळो एक तरेचो प्रश्न आसा कित्याक ताणें ऑथॉरिटीचेर उलयलो MPA बिमपे. म्हाका तुजे कडेन सद्या जें अर्बनायझेशन चल्लां आनी तातूंतल्यान आमी एक पर्स्पेक्टीव कशें दिवया ताजे कडेन ताजेर उलोवं जाय. पूण आमी घेवया एक ल्हानसो ब्रेक. ब्रेका उपरांत परते मेळुया गोमंतक टीव्हीचेर. पळयत रावात गोमंतक TV. नमस्कार आनी तुमकां परतून एकदां येवकार. आमची नदर आसा हे आमच्या कार्यावळींत. ब्रेकाक वचचे पयलीं आमी उलयताले ते कश्यो ऑथॉरिटीज सुद्दां कसलीच पर्वा करिनासतना गोंय इबाडूंक दितात तांचो कसलोच कंट्रोल ना. एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट जाला हांगा की गोंयांत भायले लोक जे आसात तांणी येवन खूब घरां बांदिल्लीं आसात. आतां आसगांव सारके जर तुमी एरिया वचत त्या वाठारांत वचत जाल्यार तुमकां वेगळ्या वेगळ्या आकाराचे वेगळे वेगळे शैलींतले बंगले दिसता.
जे खुबशे तातूंतले गोंयच्या लँडस्केपाक मात्तूय मॅच जायनात. पूण ही सिमेंटाची स्ट्रक्चर्स थंय उबी आसा, थंयच्या गांवांची नांवां, वाड्याची नांवां बदलप चल्ल्यात. दिल्लीचे जे सेटलर्स आसात तांकां थंय जो कैलाश पर्वत आसा दिल्लीचो, ताणें त्या एक एरियेक कैलाश पर्वतूच नांव दिलां. आतां अशे जे सेटलर्स गोंयांत येतात तेय बी अवेर असतात की गोंयांत एनवायरमेंटाचे प्रॉब्लेम्स आसात, कोळशाक लागून हाका लागून तांची जीण फुडें काबार जावपाची आसा. हो तांकां अवेरनस आसता काय ना, की हांवें थिंक बाब तूं असल्या ग्रुपांनी खुबसो आसा, एनवायरमेंट ग्रुपांनी, तुजो गोवा ग्रीन ब्रिगेड असो ग्रूप आसा, तातूंतय तुमचे भितर आतां म्हणजे गोंयचे आसात, गोंया भायले खुबशे आसात जे लोक एनवायरमेंटा विशीं उक्तायतात, चिंता. पूण एक जनरल परसेप्शन आसा, भायले येता गोंय वाट लायता. नो सो म्हाका ताजेर तुजें रिएक्शन इफ जाय. यू सी द कन्सर्न सिटीजन पळय आहा ते म्हणजे पळयता की आतां फुडार कितें गोंयचो, आमी येयल्या गोंयांत कित्याक गोंय एकदम सोबीत म्हूण, आनी आतां पळोवपाक गेल्यार काबार जाता गोंयांत. ते म्हणटा आमी येयलेले गोंयांत 20-25 वर्सां फाटीं पळय येयलेले भायले ते नियो गोन्स, ते गोंयची ब्युटी पळोवन बरी नॅचरल ब्युटी पळोवन येयल्ले सेटल जावपाक गोंयांत. आतां कितें जालां, नवे पळयल्या हरियाणा, पंजाब आनी ऑल ते कितें चिंता, तेंगे कितें एक बरो एक्सपेन्सीव बांगलो मारलो, एक स्विमींग पूल घालो व्हडलो, आनी एक मल्टी स्टोरेड बिल्डींग घातली आनी कॉन्क्रिटायज केली, झाडां कापून सगळीं उडयली. दॅट इज डेव्हलपमेंट. सो दॅट इज स्ट्रॉंग. जेन्ना आमी प्रोटेस्ट ऑर्गनायज करता, आतां पळय प्रॉब्लम येयला खंय आसागांव, मोयरा, बास्तोरा, आल्दोना, नाशनोला, हे पळय पिसफूल गांव आसले आमचे एकदम आतां थिंगा इतलो प्रॉब्लम जाला. देर इज लॉट ऑफ क्लॅशीस टेकींग प्लेस बिकॉज हे पळय येवन थिंगा सगळे फोड करून आमचे पळय एन्सेस्ट्रल हेरिटेज घरां आसलीं ती डिस्ट्रॉय करून, आमचे पळय चॅपल जाले थिंगा ते मोडून तोडून तांकां जाय हॉटेलां बांदलेलीं, तांकां जाय एक बांगलो costing from 5 crores to 11-12 crores. Can you imagine? How many Goans can afford this? How many Goans can't afford this kind of money? But there is so much of black money coming in. There's money laundering happening in Goa, and the serious fraud office is not interested. They're not bothered where this money is coming on. They're only interested, they just register the property, pay the registration fee, the stamp duty, zale. The black money that is involved, undervaluation of property in Goa is huge flow of black money. So how do you look at these two groups, like tu je म्हणटा ते, there are certain people who are settled from outside who are concerned about Goa, whether they are Goans or not, that they are concerned. And there is a second lot which just wants to have a presence. I have got a property in Goa. That is a pride सारखे possession तांचे. बाकी ताचे फाटल्यान कांयच नसता. It has become a status symbol. But whenever आमी जेन्ना protest पे call दिता न्ही, to my surprise, 60 to 70% of the protesters are settlers. Those who have settled in the last 15-20 years because of the beautiful Goa, the beauty that, the natural beauty that Goa has. And the destroyers are the newcomers, builders from Punjab, Haryana. And दुसरी And important the aspect, third category is Goans Yes. who are selling the property. correct, exactly. So you that know, link is there. Yeah. So unless until there is a seller, there won't be buyer. Absolutely. Vipi असं म्हणतो. Yesterday we caught a truck, carrying mud and dumping in a mangrove area in a Kazan land. Can you imagine 6,000 square meters of Kazan land this man has filled up? He is a Goan, settled in London. From London, he is selling us messages, save Goa, save Goa, save Goa, in social media. And even रातयान पुरून काढून घालता. Mangrove, eco-sensitive area in Mercedes, Moromini Piquen. We caught him right-handed and we asked him, on September 13 last year, he had agreed to us that he will not fill again. And he's got his Portuguese passport. Correct. He talks about saving Goa, and he is destroying, when it comes to his own land, he is destroying Goa. So that's what I want to come to this last concluding. म्हाका एक लायनी भितर म्हाका तुमचो रिमार्क जाय. एक आमचें जें जनरेशन आसा सद्याचें, तातूंत आमी इतलें डिस्ट्रक्शन पळयलां. डू यू थिंक आमचें फुडलें जनरेशन हाजे बद्दल अवेर आसतलें? कारण आतां जी इलेक्शन्स आसा ही चालू आसा, म्हणजे आतां रिजल्ट लागपाचो, दोज आर गोइंग टू बी व्हेरी क्रुशियल इन टर्म्स ऑफ गोवाज फ्युचर. म्हजे कोतान तरी ही इलेक्शन ठरयतली फुडल्या जनरेशनाचें गोंय कशें आसतलें, फुडलें गोंय आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक कशें पळोवंक मेळटलें. बट सो न्यू जनरेशनाक बट कितलें एज लॉंग एज आमचे पळय सद्याचे जनरेशन आहा तेंचे पळय ग्रीड इतली वाडल्या. आतां वयता थिंगा पयलीं शेतां पुत्ता, आनी कोणाची शेतां? एन्सेस्ट्रल लँड्स, कोमदार लँड पुत्ता, भरून घेता आनी प्लॉट्स करता आनी भायल्यांक विकता. प्रोजेक्ट बिल्डींग बांदपाक आनी कितें बांदता चल्ल्यार आमी जर कंप्लेन फायल केल्यार दोंगे मोडटलो, हात मोडटलो, धमकी दिता आमकां. कित्याक आमी कोणाक भिना, कित्याक हे वायलेटर्स आहा आमचे ओन गोंयकार. So Father, I will come to you. कित्याक you work among people. तुका you get, like for example, when you are in a church
हे पॅरिशनरूच तुका अशें दिसता की एक तुका सारकें बरें उलोवपी सगळे आनी दुसरे देवाक बिवाक सगळें करून घरा वचून दुसरेंच कितें तरी करपी कितें आमचो एटिट्यूड वा कितें मेजॉरिटी ऑफ द सोसायटी आमची करप्ट जाल्या आमची मेजॉरिटी ऑफ द सोसायटी इज डुप्लिकेट लॉट ऑफ डुप्लिकसी करप्शन पासून म्हणपाक म्हाका बरें दिसना कित्याक तें करप्शन हॅज बीन कनेक्टेड विथ सम पार्टीज ऑल्सो सो तें कुशीन काड वी आर डुप्लिकेट जरी तर आमी मातशें आमचें कुसेंस इल्लेशें जरी तर उक्तें केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता जायत्यो वस्तू जाग्यार पडटल्यो आमी दाखयता एक कोत्ता दुसरें सगळे नॉट ओन्ली द पॉलिटिशियन्स वी द वोटर्स द पीपल आमी दाखयता एक कोत्ता दुसरें आमची आस काबार जायना आनीक हें काबार जायना जावं पासून फुडल्या जनरेशनाक म्हाका दिसता आमचो उगडास धरपा सारकें कांयच आसपाना फकत ती आमकां शिराप घालता ही खूब दुख्खाची गजाल रमेश बाब एक लायनीन तुजो म्हाका हाजेर कन्क्लुडींग रिमार्क हे वर्स जें आसा तें इलेक्शन आनी एनवायरमेंटच्या खातीर एक टर्नींग पॉयंट जावंक शकता आनी तो टर्नींग पॉयंट फुडल्या गोंयच्या बऱ्या खातीर खूब म्हत्वाच्या दिशेन व्हरपाचें काम जे वेगवेगळे ग्रूप आसा एनवायरमेंटच्या खातीर काम करणारे झगडणारे हे सगळे तेंच्यांनी त्याचो फायदो घेवप आणि त्याच्या नंतर फुडें वचप ही सगळ्यात म्हत्वाची गजाल ज्याच्यामुळे पॉलिटिक्साकय एक शिस्त येतली इलेक्शनाचोय बी एक वेगळ्या पद्दतीन वापर केलो वयतलो ज्याच्या दोळ्यासमोर फक्त तो कॅन्डिडेट आसतना गोवा आसतलो आनी गोंयचे बरेपण आसतलें फुडल्या म्हाज्या घरांतल्या भुरग्या खातीर म्हाका गोवा बरो दिवपाक जाय अशा पद्दतीचे एक म्हत्वाची गोष्ट बरोबर आणि हें आमी सपन आमी बाळगुया मिडिया म्हणून आमी आमचो रोल प्ले करताच आमी आमची भुमिका मांडटाच आमकां दिसता माणकुलें आमचें गोंय सोबीत आमचें गोंय तशेंच उरचें सुंदर उरचें तशेंच जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना ते तशेंच जेन्ना लोकांचो डेव्हलपमेंट टाळून न्ही लोकांचो डेव्हलपमेंट जावचो निमाणो डेव्हलपमेंट हो लोकां खातीर आसपा जाय तोडफोड करून डिस्ट्रॉय करून केल्लो हो डेव्हलपमेंट न्हय आमी युरोप ह्या ठिकाणाक वचून पळयतात की तांची 100 वर्सांची 300 वर्सांची विलेजीस तांणी कशी सांबाळून दवरल्या आयज मेरेन तांचे डेव्हलपमेंटचे झोन्स असतात आणि कायदे पाळपी लोक असतात शिस्तीन वागपी लोक असतात आमचे कडेन आविर्तीत बाबा नोदळ म्हणिल्लें तशें थुकपी आनी सिगरेटी उडोवपी रस्त्यार कितलेशेच लोक असतात सो आमकां स्वताक जो मेरेन ही डिसिप्लीन येना गोंयकारांक स्वता मेरेन जी डिसिप्लीन येना तो मेरेन ही आमची सेल्फीश एटिट्यूड जी आसा ती तशीच चालू उरतली आनी आमच्या मुखार गोंय सोंपतना आमकां दिश्टी पडटलें अशें जावचें न्हय हो आमचो प्रयास म्हणून हो सुपुल्लोसो कार्यक्रम आमी तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले गोंयचें बरें जावचें गोंयचें एनवायरमेंट वाचचें इलेक्शन आनी गोवा एनवायरमेंट जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना आमकां आशा आसा अपेक्षा आसा की फुडलें येवपी गव्हर्मेंट ते खंयच्याय पक्षाचो आसूं किंवा अपक्षाचें सुद्दां आसूं ताणें गोंयच्या एनवायरमेंटाक सगळ्यांत पयलें प्रेफरन्स दिवचो सगळ्यांत चड व्हडलें प्राधान्य दिवचें आनी गोंयच्या फुडल्या जनरेशनाक वाटावचें हेच एका प्रार्थनेचेर म्हणटा तसो आमी हो कार्यक्रम ही कार्यावळ हांगा थांबयतात तुमी आमचे मदीं आयले खुबश्यो गजाली लोकांक खबर नाशिल्ल्यो त्यो तुमी सांगल्यो तुमकां तिगांकूय दिनवास आनी तुमी खंय सुचूं नाकात पळयत रावात गोमंतक TV